कालच्यो आईच्यो खंती दुखी मेळू तुका जिणेत सदा समाधान रस काळजा मना भिजवून येता कवितेचो पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस Biri Biri Pavs Season 4 दायजीवर्ल्ड टीव्हीच्या सर्व वीक्षकांक प्रणाम. बिरी बिरी पावस सीझन 4 भुरग्यांच्या विभागाच्या सेमीफायनलांतलो पयलो एपिसोड आदल्या हप्त्यांत तुमी पळयल्लो आनी आज दुसरो एपिसोड आमी तुमचे खातीर सादर करूंक तयार आसा. यशस्वी जोडोंक आशिल्ल्यांक नियमां आसात खंय, नियमां तीं कठीण जावंक पुरो, पूण सलवणी मेळटल्यांक सडाव जावन आसची निबां मात्र. निबां बगलेक दोन आपल्या मिनतेन हांगा मुसर पावल्लीं भुरगीं आज परत तुमच्या मुखार तांची कविता सादर करतली. उडास आसूं फायनलाक वचूंक केवळ 6 जाणांक मात्र अवकाश. आयच्या कार्यांत आमच्या वीक्षकांक येवकार मागचे सुमे आमच्या वरेनरांक स्वागत म्हणूंक आशेता. कोंकणी साहित्य क्षेत्रांतले दोग जण कवी मेल्विन रॉड्रिगस आनी कवी टायटस नोरोन्ना तुमकां ह्या कार्याक वरेनार जावन स्वागत. तर घडाई करिनासतना आयच्या पयल्या स्पर्धिका दिवशीन आमी या. बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस. मे आसो दुसरो आयतार येत आसतना कितें ग्रिटींग कार्ड्स कितें मेसेजेस हर एकलो स्टेटसार अपडेट करता की हॅपी मदर्स डे म्हणून. पूण तेंच फादर्स डे म्हणली गजाल आसा गी म्हळ्यार आमी गुगलार सर्च करचें पडटा. जून आसो तिसरो आयतार आमच्या देशांत आनी जायत्या देशांनी बापयांचो दीस म्हणून संभ्रमतात. आवयेक केदाळें प्रमुख स्थान, पूण हांतू बापय काही इल्लो पाटी उरता गी गोतूना. पूण चिंतपाक इल्लो अवकाश आसा कित्याक मुखली कविता त्याच विशयान सादर जाता आनी ही कविता सादर करूंक अलिना डिसोजा हाका हांव फुडें आपयता. आमच्या घरांत म्हजो पप्पा कवी सलीन रेगो. पप्पा म्हजो पप्पा आमच्या घरांत सर्वांक मोग आसो. आवाक आनी मांयक पूत आपुरबाई असो. मम्मा म्हणटा पती म्हजो जबाबदार असो. कुटुंबाक आमच्या खांबो रक्षण दिवचो. पप्पा म्हजो पप्पा आमच्या घरांत सर्वांक मोग आसो. आबाक आनी मांयक पूत आपुरबाई असो. मम्मा म्हणटा पती म्हजो जबाबदार असो. कुटुंबाक आमच्या खांबो रक्षण दिवचो. संतोष आमकां पप्पा घरांत आसतना कितेंगी चुकलें अशें बगता तो ना आसतना. खुशी बगता तो आमचे संगी खेळटाना. बुजावन बगता पिडा शिडा येताना. संतोष आमकां पप्पा घरांत आसतना कितेंगी चुकलें अशें बगता तो ना आसतना. खुशी बगता तो आमचे संगी खेळटाना. बुजावन बगता पिडा शिडा येताना. हांव हसताना पप्पा ताळयो पेटता. निसरून पडटाना ओकलन पोटलन धरता. सांगिल्ले उतर आयकना तर मोगान सांगता. जेजूचो मोग आज आमच्या काळजांनी पेटयता. हांव हसताना पप्पा ताळयो पेटता. निसरून पडटाना ओकलन पोटलन धरता. सांगिल्ले उतर आयकना तर मोगान सांगता. जेजूचो मोग आज आमच्या काळजांनी पेटयता. आबाक आनी मांयक पप्पा सांबाळटाना. मम्मी करत्या मुखान चलयताना. शिकता उलिसांवा जिन्याची पप्पाक देखताना. राख देवा पप्पाक मागणे म्हणजे दिंबेर पडटाना. आबाक आनी मांयक पप्पा सांबाळटाना. मम्मी करत्या मुखान चलयताना. शिकता उलिसांवा जिन्याची पप्पाक देखताना. राख देवा पप्पाक मागणे म्हणजे दिंबेर पडटाना. देव बरें करूं.
ओके, ही आसली आमच्या बाप्पा विशांतली बुवा पोरबायची कविता. सगळ्यांकी तांच्या बापेंची एक पटी झळक तोंडा मुखार आयली म्हणून आमी पाथी येता. मेल्विन सर, तुमची बोगना. एलिना, कशी मुळी तुवें तुजी कविता कशी लागली? तुकाच कशी लागली? बरें जाली. तें बरें करून म्हळें. ओ आपुरबायन सुडाळायन सुडाळाय आसली Thank ती you. कई म्हणी उतरां गिळूंक नाय तुवें अशी निमाणे जाताना ल्हान भुरगीं कंटिन्युअस म्हळ्यार स्पीडार वेता आसतना उतरां गिळची एक संवय आसता ती तुवें करूंक नाय. एक एक उतर ताका न्याय दिलाय. हर एक उतराक शब्दाक तुवें म्हळ्यार तितली सुडाळाय आसली तुज्या पप्पाक मिश्यो आसात काय? तुवें अशें ते मम्मीक पळयता. अशें धरून सांगलें तुवें मिश्यो आसल्या बरी वय मू मिश्यो आसल्या बरी पूण तुजे पप्पा मिश्यो आसात मू ना. ना मू बरें खंय तो आयल्यो त्यो कोणें शिकयलें तुका तशें करूंक? मम्मान. मम्मान शिकयलें. मम्माच्या मतींत आसा म्हण जालें मिश्यो आसो पप्पा. ओके ओके खुशाल आयत ती. पूण तुवें भोव आपुरबायन ही कविता सादर केल्या. म्हाका बरें लागलें. भोव सादी कविता, विशेष कांय ना, सांगचें तसलें कांय ना. आतां एखाद्या वेळार तुजो पप्पा तूं निसरून पडल्यार ताळयो पेट्टा जाल्यार कशें भोगता तुका? बेजार जाता. पूण हे कवितेन कितें करता तुजो पप्पा निसरून पडटना? उकलून पटलून उकलून पटलून धरता पळय. तुका तुज्या तोंडा तुका बेजाराय, तुका दोळ्यांतलें दूख पळोवंक तो ताका सोसूंक जायना. तूं पडल्यार तुका उकलून पटलून धरता, तुका बरें करता. वय मो वय. कितलो मोग करता तूं तुज्या पप्पाचो? मस्त मोग करता. मस्त म्हळ्यार कितलो? 1 किलो? 1 किलो. ओके, ऑल द बेस्ट. बरें करून म्हळ्यार तुवें कविता भोव आपुरबाय लागली म्हाका. थँक्यू. अलिना, तुजो पप्पा तुवें कसो कवितांत सांगला तसोच आसा की इल्लो चड आसा? चड. हो, तें बरी गजाल. म्हाका तुज्या सगळ्या कविता प्रस्तुत केल्ली रीत, उतरां सगळीं बरी लागली. तें परतून परतून पप्पाकच पळयता. बरी लागली. पूण इल्लें एक्ट चड जाल्लें बरें दिसलें की तुका? वय न्हय, इल्लें उणें करी जाय आसलें न्हय? वय, नेक्स्ट करतना तशें करी जाय. ही बारी सोंपी ही कविता आनी तितलीच सोंपी करून तुवें दिल्या, बरी लागली. थँक्यू. हो एक विशय इल्लो उणें एक्सप्लोर केल्लो विशय साहित्यान म्हण तुमकां भोगता की पप्पा विशांत. ल्हान तावनूच भुरगीं सळ करतात जाल्यार आवयन सांगचें पप्पा कडेन सांगून पाठ पिटो करयता पळय म्हणून. आनी भुरग्यांच्या मतींत एक अशें येता की पप्पा म्हळ्यार गब्बर सिंग 2 म्हळ्यार रत्तो कोण ना म्हणून. थंय तावनूच ते लास्ट म्हणसर एक तुमी विशेश संदर्भांनी बरयलां तें. कारण आसा पुरो मनोज, म्हाका दिसता एका कालाचेर घरा चड आवय आसताल्यो आनी दादले कुलीच्या कामाक भायर येताले. मागीर सांजेर येताना लेट जातालो. भुरग्यांक सांगता चड वेळ करसूंक तांकां वेळच मेळनासलो. आनी बापूय म्हळ्यार जोरूच आसतालो. आवय आयले तक्षण बापाय कडेन सांगताली आनी तो एक ल्हान आडारान एक मारचें तशें काले म्हण आसतालें. आवयन मारलें काय जाल्यार लेखाक येना. पूण आतां तशें न्ही. आतां आवय बापूय दोगांय भायर वतात, दोगांय सांगता पळयतात, दोगांय भोवंक करतात. त्या देखून आतां बापूय चड भुरग्यांक चड लागशिल्ले जाल्यात. आमी ल्हान आसच्या वेळाचेर बापूय म्हळ्यार इल्ले चड दुसऱ्या कामांत व्यस्त आसताले. तें कारण आसूं की पुरो. आनी इल्ल्या दिसांनी म्हळ्यार आनी एक 10-20-30 वर्सांच्या उपरांत मे बी आवय सेकंड स्टेजीक येवन बापूय फर्स्ट स्टेजीक येता जावं की पुरो. दॅट इज अ पॉसिबिलिटी. थोडे संदर्भ मे बी बापयचीं दुकां हें आयकूंक मेळचें आमकां. आवयचीं दुकां बाप रडोंक किती सडत रडटा ती गजाल दुसरी. पूण आयकूंक मेळचें बारीस उणें. आनी आयकूंक म्हणल्यार तो विशेश कालिंगी तितलें व्हडलें जालां म्हणून. तुमी खंयच्याय संदर्भात तुमचो आन तुमकां साहित्यान ती मोगास आसा खंयचेय यादी एक विशेष भोगलें तुमकां आनाक पळयतना ही एक आले ती म्हज्या आनंत आसली येदोळ सांगूंक म्हाका केदारय तशें तली ताणें एक्सप्रेस केल्ली गजाली, ह्या दोळ्यान दुकाडल्यो गजाली, तो मोग खंडापट एक्सप्रेस केल्लो ते गजाली हांवें केदारय पळयल्ल्यो ना अंत. ओके. आनी आवय सडाव जावन तांकां सुलामेन रडोवंक येता, तें दाखोवंक येता. दादल्यांक येना. तें भौशा म्हाका दिसता भौशा न्ही, तें नेचर असो तेका वांटो. एक म्हजी विनंती आसा आमच्या वरेणारा लागीं. बापयच्या दिसा खातीर एक आर्टिकल आनी हांवें तेलुगू कवी तनिकेला भरणीची पप्पा विशांतली एक कविता. बाळांत जावचें म्हणसर वावूंची मम्मी, फुडाराक पावचें म्हणसर वावूंचो पप्पा. दोगांयचो मोग समान तरी पप्पा कित्याक गी पाटी उरलो. कुटुंबा खातीर सांबाळ नासतना गोळची मम्मी,
जोडलेलो सगळो सांबाळस कुटुंबाक दिवचो पप्पा. दोगांयची मिनत एकच तरी पप्पा कित्यागी पाटी उरलो. आशेल्लें रांदून वाटची मम्मी, विसारलेलें हाण दिवचो पप्पा. दोगांयचो मोग एकच तरी पप्पा कित्यागी पाटी उरलो. आदळण पडतना भायर येवचो ताळो मम्मी. गरज असतना मात्र उडास येवचो पप्पा. दोगांयचो हुस्को एकच तरी भुरग्यांचो मोग घेवच्यांत पप्पा कित्यागी पाटी उरलो. आलमारींत मम्मीची रंगाळ कापडां भरल्यांत. बापायची 4 वस्त्रां कोनशांत पडल्यांत. आपणा विशीं केदींच चिंतिनातलो पप्पा आज आमच्या चिंतपाक मेळना तितलो पाटी उरलो. आवयची बेजाराई दुकान जावन वाडली. बापयची बेजाराई मनांतच जिरली. आवयचें रुदानच पळोवन आसल्या आमकां बापायचो अक्लास दिसलोच ना. दोगांयचें दूख एकच तरी दूख गिळ्ळलो पप्पा पाटींच उरलो. मम्मीक आसलेलें इल्लें भंगार पप्पाक भंगराळ्या पट्टेचो एक मुंडू मात्र. कुटुंबा खातीर बोटां जरयल्यारी कुटुंबादारांचो संगात आपणावच्यांत पप्पा कित्यागी पाटी उरलो. प्रायस्त तरी घरा कुमोग करची मम्मी. ताच्या उतरांक मोलूच नातल्यारी मोलादीक उतरां उलोवचो पप्पा. जतन आमची तांणी दोगांयनी केल्या पूण आमचो मोग रावच्यान पप्पा कित्यागी पाटी उरलो. पप्पा पाटींच उरोंक कारण तो आमच्या पाटीचो कणो. पाटल्यान आसलेल्या पाटीच्या कण्या वरवीं आमी मुखल्यान घट्ट रावूंक शिकल्या. देखून पप्पा पाटी उरलो. ओके बरें, देव बरें करूं म्हणटा आनी सर बरें मागता. थँक्यू. Biri Biri Pavs, Biri Biri Pavs, Biri Biri Pavs. एक चली जावन, एक भयण जावन, होकाल बायल जावन, आवय आजी जावन. चली नासतना आमच्या जिवितांत, आमच्या समाजेंत सुख समाधान आमकां कल्पन करूंक ही असाध्य. पूण इतलीं वर्सां प्रगती आधुनिकता म्हूण आमी उलयल्यारी आतांय जायत्या कुटुंबांनी आमकां जल्मोवचें पयलें बाळ चेरकोस जाय. आमचें वंश मुखार व्हरूंक एक उत्तराधिकारी चेरकोस जाय. चेडूं भुरगें म्हूण कळटा आसतना त्या भुरग्याक घर बांदून नास करचें अले संगती आनीकय आयकूंक मेळटात. हे एक मार्मीक गजाली वयर मुखली कविता आनी ही कविता सादर करूंक हांव मुखार आपयतां पलक राऊत. माझ्या कवितेचें नांव चेडू. कवी जयेश गायक. चेडू चेडू भुरगें मन कळटकच गर्भपात पोटान केलो. चेडू भुरगें मन कळटकच गर्भपात पोटान केलो. पिळगी फुडें व्हरपाक ताका जाय आसलो फकत चलो. पिळगी फुडें व्हरपाक ताका जाय आसलो फकत चलो. कितें गुन्हे म्हजो, कितें गुन्हे म्हजो जो तुवें म्हाका मारले. कितें गुन्हे म्हजो जो तुवें म्हाका मारले. जग सुद्दां पळोवन दिलें ना इतलो राखीस तूं कसो जालो. जग सुद्दां पळोवन दिलें ना इतलो राखीस तूं कसो जालो. चेडवाक जल्म दिवपाक कसलेंच खालपण ना. चेडवाक जल्म दिवपाक कसलेंच खालपण ना. उलट तें पवित्र काम जाच्या हांवें संवसार फुलाना. उलट तें पवित्र काम जाच्या हांवें संवसार फुलाना. आयज चेड्या परस हुशार चेडवां जाल्या. आयज चेड्या परस हुशार चेडवां जाल्या. चेड्याच्या खांद्यार खांदो घालून आयज चलपाक ती लागल्या. चेड्याच्या खांद्यार खांदो घालून आयज चलपाक ती लागल्या. मानसिकता बदल तुजी मनशा ह्या नव्या आधुनीक जगान. मानसिकता बदल तुजी मनशा ह्या नव्या आधुनीक जगान. कारण स्वताच्या कापस्तादीन घर चलोवपाक ती लागल्या. कारण स्वताच्या कापस्तादीन घर चलोवपाक ती लागल्या. थांबय तिचेर अत्याचार बदलून तुजी भ्रश्ट बुद्धी. थांबय तिचेर अत्याचार बदलून तुजी भ्रश्ट बुद्धी. अन्याय विरुद्ध झगड आनी न्याय ताका मेळोवन दी. अन्याय विरुद्ध झगड आनी न्याय ताका मेळोवन दी. फुलाचो नाजूक कळो कसो तो. फुलाचो नाजूक कळो कसो तो. स्वतंत्राय ताका दी फुलपाक. स्वतंत्राय ताका दी फुलपाक. चलो चलये मदीं भेदभाव करूं नाका. चलो चलये मदीं भेदभाव करूं नाका. फूल पाखरा कसो दी उडपाक. दी उडपाक. बायक तुज्या शिकय खूब. बायक तुज्या शिकय खूब. गडे बरें मनीस. चेड्या परस व्हड नांव करून दाखयतलें एक दीस. चेड्या परस व्हड नांव करून दाखयतलें एक दीस. चेडू एक वजें न्हू.
चेडू एक वजन तो एक काळजाचो एक तुकडो आसा, तो एक काळजाचो एक तुकडो आसा. आवय भयण बायलेच्या रुपान तुज्या संवसाराचो आदार आसा. आवय भयण बायलेच्या रुपान तुज्या संवसाराचो आदार आसा. रडेच तर ताका जातलीच तुजी हार, रडेच तर ताका जातलीच तुजी हार. अक्कल तुका घडोवपा मागीर ताका घेवचो पडटलो फकत कालीचोच अवतार, कालीचोच अवतार, कालीचोच अवतार. देव बरें करूं. चेडवा भुरग्या विशांत चलयेचे जिणे विशांत अपूर्बायची कविता अपूर्बायची चेडवा भुरग्यान सांगा सादर केली. टायटस सर आम्ही तुमचेतान प्रारंभ करता. पलक आतां आमच्या गांवांत चली म्हणल्या खातीर अशें जाता हांव चिंतिना. चलयेक आतां चड आश येतात. चरक्या भुरग्यांच्या की चड चली जाय अशें दिसता लोकांक. आवय बापाय कोणीय आज तुका कोण चरके की चेडवां, चरके म्हळ्यार इल्लेशें ल्हान जाता तोंड, चेडूं म्हळ्यार तूं वयर पडलोय म्हणटात. म्हळ्यार चेडवां भुरगीं शिकतात, बऱ्यान आवय बापायक पळयतात, म्हाताऱ्याच्या घरांत तांकां घालनात चेडवां भुरगीं. पूण तुजो तो जोस आसलो न्ही, म्हाका निमाणें ती तालवार काण मारच्या भरून दिसलें. पूण ही कविता बरी करून अर्थ काणकान गेल्याय आनी तितली सोबीत करून प्रस्तूत केल्याय. चेडवां भुरगीं आतां नॉर्थ इंडियान मस्त उणी आसात म्हणून आयकता, पूण सावथ इंडियांत दक्षिण भारतांत चेडवांक चड मान आसा. पूण चेडवांचेर जावचो अन्याय आनी मस्त चड जाला. इवन सेक्स रेशियो विशयान आमी उलयतना नंबर ऑफ फीमेल फॉर 1000 मेल ते आनीकी आमी इक्विवेलंट आमी पावना. वय हांगा इल्लेशे चड आसा. केरळांत 900 त्या बॉर्डरार केरळांत चड आसात, हांगा चड आसात. उरलेले कडेन पुराय 940 तो 990 म्हणून त्या रेंजांत आसा. ती उणीच जाली. पूण आतांची वारी करची गजाल म्हळ्यार रियल खंत करची गजाल म्हळ्यार चेडवांचेर जावचो जुलूम तो मस्त चड जाला. मस्त जण म्हणटाच बिकॉज ऑफ सोशियल मिडिया आमकां कळटा म्हणून तें कारण न्ही, तशें जातें आसा. तातूंत आतां चेडवाक राखचे गजाल गरजेची जाल्या. इवन मॉडर्न कॉर्पोरेट वर्ल्ड तुम्ही आधुनिकता अभिवृद्धी एक चलयेक एक बरो हुद्दो मेळटना ताच्या तालंताक एप्रिशिएट करचे पयले खंय शॉर्टकट वापरला कोण ना म्हण तशें चिंतचे म्हणसर आमची आनीकी आमची एक चिंता ती मेंटॅलिटी आसा आनी आसा. पूण ते ताका कॅर करनातले तितल्या मट्टाक चेडवां वाडोवन जाली मात्र. मुखार पावता. हय ती एक बरी गजाल. हो एक जळतो विशय आसा. आतां टायटस सरान सांगिल्ले बरी जळतो विशय आनी भोवशा फाटल्या कांय वर्सांनी जी जागृती सरकारान जावं दी आनी NGOs जायत्या संगतीन हाडिल्ल्या वरवीं ही आतां तितलो एक व्हड एक समस्यो जावन उरूंक ना. उणें जायत आसा हो समस्यो. पूण टायटसान सांगिल्ल्या बरी चलयांचेर जावचो जुलूम तो वाडला, अत्याचार वाडल्यात. ही पुरा गजाली आसात एक. पूण ही कविता तुवें कित्याक वेंचली? तुजी कितली प्राय आसा आतां? कितली एज? 11 इयर्साच्या भुरग्याक ही कविता विंचरली कितली सारकी हें म्हाका समजना. ही एक म्हळ्यार जायत्यो गजाली आसात. आमी त्या तुज्या प्रायेच्या भुरग्यांनी ह्यो गजाली म्हाका तितलें बरें लागूंक ना सत सांगचें जाल्यार. तुवें विंचरली, तुवें सांगिल्ली रीत बोवा पुरबायची आसा. ही कविता विंचूंक नजो आसली अशें म्हाका भोगलें म्हजो स्वताचो. म्हळ्यार तुज्या प्रायाच्या भुरग्यांनी समजून घेवच्यो गजाली जायत्यो दुसऱ्यो आसात, जायत्यो वेगळ्यो आसात अशें म्हाका भोगलें. पूण तुजें सादर केल्ली रीत हें सगळें स्वर भेद उतरां थोडीं गिळ्ळीं आसतलीं थोड्या कडेन 1-2 संदर्भांनी. पूण सगळें अपुर्बायेन तुवें सादर केलें. स्वर भेद आनी बरो आशिल्लो, आत्मविश्वासय तुजो बरो आशिल्लो. हें म्हाका बरें लागलें. बरें पलक इल्ली तिदवण मार्गदर्शन तुका मेळ्ळें? ताका तिदवण न्ही, ते ताचे वडिलां या ताची टिचरां विंचून दिता थोडे फावटी आनी तेंय समजाचे टिचर्स या घरच्या वडिलांनी कविता खंयच्या प्रायाची भुरगीं सादर करता त्या प्रायाच्या भुरग्यांक त्यो कविता विंचच्यो तें भोव गरजेचें आसा. कविता सिलेक्शन फॉर ए कॉम्पिटिशन म्हणटा हांव. स्टेजीर वचून वाचून तुवें मातशी केदाळय, पूण स्टेजीर वचून तूं ती एक सादर करता आसतना जी विंचोवणी जाता कवितेची ती भोव कश्टांची गजाल आसा. थोडीं जाणां म्हाका जायतीं जाणां फोनां करतात ही कविता जायना ताचे एजीक हांव जायते फावटी सांगिल्लें आसा ही गजाल. पूण पलकाक हांव कांय म्हणना, ताणें बरी करून सादर केल्या कविता. एक जळतो विशय आसा. एप्रिसिएशन पुरो तुका
क्रिटिसिजम आल्यार तांकां व्हरून घरा व्हरून दी कोणाक तांकां जायत बाप ते माहीत दिता बरें थँक्यू मा थँक्यू Biri Biri Pavs, Biri Biri Pavs, Biri Biri Pavs. पावस मोगदून येता आसतनाच फेस्तां आमची एकच सालेर येवंक सुरू जातात सबार फेस्तां आमी संभ्रमता 1893 तितल्या पाटी ह्या फेस्ताक एक नवो स्वरूप मेळिल्लो लोकमान्य बाल गंगाधर तिलकान गणेश चतुर्थी कितें आसा ते सगळ्या लोकांक सांगाता हाण आमच्या स्वतंत्र सुटके वयल्या आमच्या झुजा खातीर इल्लो पाठिंबो मेळच्या खातीर गणेश चतुर्थीचें तें प्रोसेशन कितें आसा तें सुरू केल्लें आनी आज व्हडा संभ्रमान सडाव जावन आमच्या जाग्यांनी तशेंच मुंबईन तुमी पळयलां संभ्रमतात आनी आमच्या संस्कृतेक आमच्या अस्मितायेक एक भोव वर्तो वांटो हातूंतल्यान मेळटा आनी ह्याचे विशांत ह्या फेस्ता विशांत मोकळी कविता आसा आनी सादर करूंक हांव फुडें आपयतां सृष्टी आळवे. कवितेचें नांव चवथी वजे बरोवपी अंबेश तलवडकर. चवथ सामकी लागीं पावल्या चवथ सामकी लागीं पावल्या धुवेक वजे धाडूंक जाय चवथ सामकी लागीं पावल्या धुवेक वजे धाडूंक जाय गंगा आजेक रकात धाडल्या गंगा आजेक रकात धाडल्या खाणां खूब करूंक जाय खोबरे किसून सारण केला खोबरे किसून सारण केला तिखश्यो गोडश्यो नेवऱ्यो करूंक खोबरे किसून सारण केला तिखश्यो गोडश्यो नेवऱ्यो करूंक चिन्ने लेगीत नवें चाळ्ळां चिन्ने लेगीत नवें चाळ्ळां पातयेर बरें रोकडेच फिरोंक चण्या दाळ बरी भाजल्या चण्या दाळ बरी भाजल्या दळून आयज हाडूंक जाय चण्या दाळ बरी भाजल्या दळून आयज हाडूंक जाय जावयाक ताच्या आवडीचे बेसन लाडू वळूंक जाय पिठ्या लाडू रव्या लाडू पिठ्या लाडू रव्या लाडू फाल्यांच बसून करूंक जाय पिठ्या लाडू रव्या लाडू फाल्यांच बसून करूंक जाय रंग्याळ्या फोलीन मागीर गुटलावन ल्हव दवरूंक जाय बियां खाजी फोवा लाडू निमणे दिसाच करतले बियां खाजी फोवा लाडू निमणे दिसाच करतले ताज्जे भरून वज्यात कुरकुरीत बरे उरतले मैदो इल्लो चडूच कालयता चुरमोय करूंक मेळटलो मैदो इल्लो चडूच कालयता चुरमोय करूंक मेळटलो वेयाक बरो घोस्ता गेल्यार सदांच जिबेर खेळटलो चोकरदात्यान चोकऱ्यो पिळून तेलान बऱ्यो तळून काडटा वनये बायलो शेव निमणे दिसा विकतच हाडटा हांकां पयलींच सांगलां हांवें मोंडोळी केळी चडूच हाड जावयान म्हाका मुद्दाम सांगलां हालवो इल्लो करूनच धाड देव बरें करूं. सृष्टी तुमी हे फेस्त सेलिब्रेट करतात गे हय काल परत उडासा घेता कितें पर उडासा घेता फेस्ताक कितें गंमत करता तुमी म्हळ्यार आमी खेळटा मागीर गणपतीची जो आमी देव हाडटा घरान ताची पुजा करता अशे नेवऱ्यो लाडू सगळे मोदक ताचे आवडीचे ते खाण आसता शुगर केन दवरतात गे ना शुगर केन ना चडशी दवरनात एक्चुली पण थोडी लोक दवरतात. बरें तुका इल्ली माहीत आसा तुवें कितें पळयलां तेंच तुवें कविते रुपार सादर केलां मेलविन सर तुमचे तावन आमी प्रारंभ करता. सृष्टी येस हो सुंदर सादर केली तुवें तुजी कविता पूण ही कविता तुजी न्ही तुज्या आवयची ना तुज्या आवयक एक धूव आसा धुवेक लग्न जालां जावय आसा मोगा असो आनी ताका थोडी हालवो करून धाडूंक आसा तिच्या माथ्यार वजें सडलां कितलीं खाणां आसात पळय चवथेक करची हय वचून कितलीं पुरा खाणां सांगलीं तुवें लाडू सांगले खंयच्या नमुन्याचे लाडू सांगले तुवें खूब लाडू सांगले एक लाडू न्ही बेसन लाडू ते पिठ्या लाडू रव्या लाडू लाडू आनी बेसन कितें लाडू
बेसन लाडू एक सांगिल्लो. आनी कितें सांगली? नेवऱ्यो सांगिल्ल्यो. नेवऱ्यो सांगल्यो. नेवऱ्यो कित्याच्यो करतात तुमी? चड कणगांच्यो करतात? खवन कणगांच्यो करनात? पंचखाद्याच्यो करता. पणसाच्यो पंचखाद्याच्यो. ओके. आनी ही कविता न्ही जाय की तुज्या आवयन सांगाची जाल्ली कविता? हां? आनी मैंडोळी केळी म्हळ्यार कशीं असतात ती? मंडोळी केळी म्हळ्यार जी बनाना केळी आसता केळी म्हळ्यार बनाना. ताज्या मातशी व्हडली आसता. व्हडली असतात? हय. कॅव्हनडिश म्हणटा तशी गांवठी केळी म्हणटा. गांवठी केळी हय. व्हड असतात ती. हय. हांगासर आमी केन्ना आयकुना. हांगासर गांवठी केळी म्हळ्यार हांगा जाल्यार हांवेसर आयकुना. जावं पुरो दुसरी नांवां वेगळ्या नेक्स्ट टायम हांव गोंयांत आयल्यार म्हाका मैंडोळी केळी कळोंक जाय. आईक सांग तुज्या रेडी करून दवरूंक. ना जाल्यार आतांच एक मोको लावंक जाय. भोव अपुर्बायेन तुवें सादर केली सृश्टी. भोव अपुर्बाय. थँक्यू. म्हाका दिसता सृश्टीक भोवशा ही लाडू आनी म्हळ्यार बारी पसंत ताका देखून ताच्या आवयन तीच कविता केल्या. ही कविता कशी आसा म्हळ्यार सृश्टी एक इल्लो प्रबंध आसल्या बरें आसा. उतरां व्हड मात कवितेची बांदून हाडल्या. तुवें ह्या बदलाक दुसरी खंयची कविता विंचरली जाल्यार म्हाका चड बरी लागती. कित्याक म्हळ्यार तुज्या प्रायक आतां कितली प्राय जाली तुका? 11 years. ओके. एक इल्ली चड कश्टांची वा दुसऱ्या नमुन्याची कविता केल्यार चड बरी आसली. कित्याक म्हळ्यार ही कविताची चड आनी तूं एक प्रबंधाचोच विशय आसा. मागीर सोबीत करून बांदून हाडलेल्यान कवितेचें एक रूप आसा. मागीर सुरवेत नाखेर मुसून पुराय एक्सप्लेनेशन ऑफ कालें स्वीट्स, केळी, खाण, नेवऱ्यो, लाडू अश्यो पुराय गजाली आसात. चवथ्याचे फेस्त म्हणल्या विशयाचेर एक सोबीत कर निबंध प्रबंध असो प्रस्तूत केला जाल्यार तो जाता असलो कोण ना. कविता करतना सृश्टी दुसऱ्या इल्ल्यो कश्टांच्यो कवितेक कच्च रूप आसलेलो दिल्यार चड बरें दिसता. पूण तुजे प्रस्तुते विशयान म्हाका कांय उलोवंक ना. तुवें सिलेक्ट केल्ली कविता विंचरली कविता मात्र तितली एक तुका व्हडले बॉल दिवच्या कालेतीची कविता न्हय अशें म्हाका दिसता. कवितेच्या विशयाचेर उलयल्यार तोडी फेस्तां संभ्रम आसले की धर्माचे दोरे उतरून सगळीं संभ्रमतात. चवथी आमच्या गांवांत ती असलीच थंय एक पुरशां पळोवंक विसर्जनेच्यो पुरशां पळोवंक वेची गजाल आसा. त्या काळात हांव न्ही अशें चलोवन आयलां एक गम्मत टॅबलो आनी कितें. गणपतीचे आतां चड जाता वेता. ओके. कारण तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे आमच्या स्वातंत्र्या खातीर सुरवात जाली एक. पूण तस जाल्यार एक फेस्त आसा जाल्यार सगळ्या भारतांत एका राज्य असो लोक करतात तें ओणम. हय. तें जात लागूंकच लागना. सगळ्यांक ओणम लागता. मागीर उरलेले खंयचेय कडेन खंयचीय फेस्तां कितलें सांगल्यार ती 100% जाणांक लागना. तशें पळोवंक गेल्यार दिवाळी जावं दी क्रिसमस जावं दी तें सगळ्यांक लागचें एक फेस्त. पूण ओणम तशें न्ही. ओणम पक्का जातच मिरवून ताच्या भायर आसतात. आनी एक वाद असो आसा की धर्म येवच्या पयलींच फेस्तां आसलीं. धर्मान ती हायजॅक करून ताका इल्ले लेप दिले म्हणून तसलो वादय आसा. थोड्यांचो वाद जेजू जल्मोवच्या पयलें क्रिसमस म्हळ्यार त्या नांवार नातलें जरी त्या वर्साच्या त्या म्हयन्यान तोलो संभ्रम युरोपान चलतलो. मागीर ती एक डेट करून दोनी एकच एक तीर दोन निशान म्हणले बरी तशें गेलें म्हणून तें मे बी मुखल्या दिसांनी आमी खंय आयकूंक चड मेळात. बरें सृश्टी तुजी कविता आज हांगासर तुवें सादर केली. मुखल्या रावंडाक तुका बरें मागता. ऑल द बेस्ट. Biri Biri Pavs, Biri Biri Pavs, Biri Biri Pavs. आमच्या ह्या रियालिटी शोची एक विशेषता म्हळ्यार जुलय ऑगस्ट पावस येत आसतना सुरू जाल्ली आमची रियालिटी शो. मुखार येत आसतना थंयसर पावस रावल्यारय हांगा आमच्या भुरग्यांच्या उतरांचो पावस वळरूनच आसता. आनी ह्या पावसा विशयांतच मुखली एक कविता सादर करूंक फुडें आपयता आराध्या पाय रायतुरकर. नमस्कार. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा पावस निकतोच पडान गेला. कविता बरोवपी बाय सारिका नायक. निबार धपक्याक गेला आनी मळाब जाला काळा. निबार धपक्याक गेला आनी मळाब जाला काळा. धडाम धुडूम घडाम घुडूम वाजांक लागला मळाब. कसलाच नसला चिन्ह आनी घटकेच सगळा घडान गेला. पावस निकतोच पडान गेला.
सोप्यार झडी मारून मारून खळा कसा करून गेला. सोप्यार झडी मारून मारून खळा कसा करून गेला. खळ्यात भरला पाणी आणि तळा कसा करून गेला. वाजात गाजात येल्लो, वाजात गाजात येल्लो आणि बरोच नेटान झडान गेला. पावस निघतोच पडान गेला, पावस निघतोच पडान गेला. पडी शिवाक काढलेली ती पाणयान सगळी भरून गेला. पडी शिवाक काढलेली ती पाणयान सगळी भरून गेला. धापून सगळा थेल्लं लता, धापो सगळा करून गेला. अपादान थेल्लला बरकाल माझा, अपादान थेल्लला बरकाल माझा. मिठा सकट बुडान गेला. पावस निघतोच पडान गेला, पावस निघतोच पडान गेला. पोरसातली गोबरी आणि शेवकुणा फुगवून गेला. पोरसातली गोबरी आणि शेवकुणा फुगवून गेला. फाल्यां दाळूक थेल्लली ती लाकडा सगळी भिजवून गेला. वाऱ्यान माझ्या खोपीचा, वाऱ्यान माझ्या खोपीचा पाख्याच एक हुडान गेला. पावस निघतोच पडान गेला, पावस निघतोच पडान गेला. भरभरान आम्याक येल्ला, तोरान तोर झडोवन गेला. भरभरान आम्याक येल्ला, तोरान तोर झडोवन गेला. तोर वलायल्या शेतकार्याक आकांताचो रोडोवन गेला. फाटले कडलो शेगूल म्हाजो, फाटले कडलो शेगूल म्हाजो मुळा सकट म्होडान गेला. पावस निघतोच पडान गेला, पावस निघतोच पडान गेला. देव बरें करूं. आराध्या, पावस म्हळ्यार पसंदगी तुका? केन्ना केन्ना हय, केन्ना केन्ना ना. हो, ते कशें तशें ते जाणा तुका इरिटेट जाता पावस पळयतना? जेन्ना खंय आतां समज खंय वचपाचें आसा, बरे कपडे बी घाल्ले आसता आनी समज पावस येतलो अशें कांय लक्षणां दिसनात, पूण समज अचानक पावस येता आनी सत्री नासता, भिजता, तेन्ना मातसो पावसाचो राग येता. आनी तुका सांगून येवचे बरेचशी एक वेवस्था करया मुखल्या दिसांनी पावस. बरें मेलवीन सर, कालें करया ह्या पावसाक. पावसाच्यो कविता खूब आसात आनी आमच्या भुरग्यांनी केन्नाय कॉम्पिटिशनाक पावसाच्यो कविता विंचच्यो आसतात आनी सहज जावन ती विंचतात. कित्याक म्हळ्यार पावस आमकां दिसता. आमचे खेळ वेगळे आशिल्ले, पळय आमकां भिजोवंक चड मोन आसतलें. आमचे कडेन बरी बरी कपडे नासले त्या दाडा, एक दोन आसतले वर्सा गेलचे आनी आमकां भिजया अशें लोळया, मातयेन खेळया, चिकलान बुडया, दोन सोडूंक आसता. वय तें सगळें आशिल्लें. आतांच्या भुरग्यांचें चिंता वेगळें जालां. तांचे कपडे भिजतात, तांचे बूक भिजता ओले जातात, हें पुरो. आनी तांकां आवयांक आमच्या म्हणजे धुवेक फाल्यां सकाळीं थंडी लागता, शेळ जाता, अशी भिरांत आसता. जायतीं कारणां वेगळीं. आदली चिंता वेगळें आसा, आतांची चिंता त्या त्या काळाक तेगीत बदलला. आतां आराध्या, तूं खंयच्या गांवचें आसाय? मडगांव. मडगांवचें. आनी तुवें विंचल्या कविता पावस निघतो पडान गेला. वय खंयच्या गांवची ती? पेडणेची. पेडणेची कविता. आनी म्हळ्यार ही बोली जी आसा पेडणेची तितली सली सोंपी ना. आमकां पावसा विशयान समजताना सोंपी म्हूण बगता, पूण ताणें एक डिफिकल्ट पोयम ह्या सर्ते खातीर विंचल्या. मंगळूरकारांची खबर आसची ना, पूण गोंयांत पेडणेची कविता म्हणटा सर्ती मराठीक चड लागीं आसली बगता आमकां आयकत आसतना. पूण ताणें ती डिफिकल्ट एक हांव सगळी कविता अशी पळोवन आसलो, एक शब्द तिशी निशीन हालयनासतना इतल्या सुडाळ्यान अपुर्बायेन सादर केलें आनी आयकूंक आमकां छंद लागली. हे पेडणेची बोली जी आसा आयकूंक आमकां भोव सोबीत लागली. भोव अपुर्बायेचें सदरपण. आनी आराध्या, म्हाका दिसता आमच्या कॉम्पिटिशनांनी बिरी बिरी पावस आमी भुरग्यां खातीर पयले फावटी करचें. पूण आमच्या कविता ट्रस्टाचें जें भुरग्यां खातीर जें कॉम्पिटिशन आसा हें 12व्या वर्सांत आसा. 12व्या वर्सांत. आनी आराध्या म्हाका दिसता हें 3रे फावटी येते आसा आमच्या कॉम्पिटिशना खातीर. 4थे फावटी येते आसा. आनी ताका जायते फावटी प्रायजाय मेळ्ळ्यांत आनी तीच कितें लेवल, तांचो स्टँडर्ड, तीच उंचाय ताणें सांबाळून दवरल्या. आदीं तावन हॅट्स ऑफ टू यू. बरें लागलें म्हाका. देव बरें करूं. आराध्या, भोव बरें लागलें म्हणा तुजें कॉन्फिडन्स. तूं एक चूर तिशी निशान हाला नाय, उतरांची सोडाळाय
आमकां प्रस्तूत करची रीत तुजेच कडेन कॉन्फिडन्स आसा तुका पळयतना तूं मस्त एजाच्या चड मेच्युअर्ड एंड कॉन्फिडंट अशें दिसताय एक ती गजाल. आनी कविता सुलाबेन अर्थ करूंक की कश्ट ना कित्याक म्हळ्यार आदले शब्द आमी उरलेल्या सगळ्या गोंयच्या शब्द आयकले तितले संप्यान आमच्या कानांत गेल्यार मनांत वचनात ही एक गजाल. आनी सकयल आज म्हाका दिसता सगळ्या भुरग्यांनी सडा वचून प्रकृती आनी पावसूच हाच्या मेळापांतच एक कविता प्रस्तूत केल्यान आमकांय सुलाभ जाता बिकॉज ह्याच नमुन्याच्या कविता आसलेल्यान तांतल्या पैकी कोणाची बरी जाता म्हणून आमकां अंदाज करूंक जाता. तुजे उतरांची सुडाळाय कॉन्फिडन्स मागीर तुवें विंचलेली रीत प्रस्तूत केल्ली गजाल मागीर कवितेची एक जडाय. कवितेची जडाय म्हळ्यार पावसाच्या कवितेक व्हडली जडाय म्हणून हांव पूण तुवें करच्या रितीक लागून एक ताका दिली जडाय ही सगळी बरी लागली. व्हेरी नायस. देव बरें कर. पावस सामान्य जावन कवितेचो विशय जाल्यार हर एका जनरेशनाक कॉन्सेप्ट दुसरे. आदल्या वर्सा दुबयंत आवड आयिल्ल्या वेळार सहज जावन स्वाभावीक जावन येवचो पावस ताचे शिवाय क्लाउड सीडिंग या मोडा बित्तने म्हणलें कॉन्सेप्ट आतां सुरू जाला. हें जनरेशन आनी भोवशा आमकां जाय जाल्ल्या वेळार पावस येवन दी नाका जाल्ल्या वेळार तशें हिंव दग तशें कस्टमायज्ड करचे तली टॅक्नॉलॉजी येवंक पुरोगी कितें म्हणटा टायटस. क्लाउड सीडिंग म्हळ्यार एक गजाल उड आसा सजे मोड आसल्यार मात सीड करूंक जाता मोडांत नासल्यार खाली बियोच गेले पडटात किरलानान त्यो हय तशें जाल्यार दॅट मे नॉट बी अ पॉसिबल थिंग सो इजिली. पण कितें की एक नवें करूंक आमी बैसरल्या आमकां आमी केल्ल्या पुरो संगतींक कॉम्पन्सेट करची एक वाट कोण ना गुर्तुना. पयलें स्वाभावीक हर एकाक एक वेळ म्हूण आसलो. आतां जाल्यार येता इव्हेंट मॅनेजमेंट आसल्ल्यांचें व्हडलें दुरसोन म्हळ्यार एक डिसेंबर जानेवारींत एक ओपन एअर काजर दवरल्यारय धैर्याची न्ही कित्याक केदाळा पावस पडटा म्हणून. वय तुवें सांगलें ऑप्शन आमकां सगळ्यांक एक चिंतूंक एकाद वेळा पयलेंत इन्फॉर्म करना येयल्लें जाल्यार बरें आसलें म्हणून. ओके बरें आराध्या देव बरें करूं. ऑल द बेस्ट. देव बरें कर. Biri Biri Pavs, Biri Biri Pavs, Biri Biri Pavs. आमचे मंगळूरचे ऑडिशन्स पळयत आसतना आमच्या जायत्या वीक्षकांनी एक सवाल केल्लें हे आमचे आंज बडवो कोण म्हणून. आनी आंज बडवो आज परतून ताची कविता सेमीफायनलांत सादर करूंक आयतें जाला. पूण त्या आंज बडव्या कितें खंत दोस्ताकय तें कितें म्हण आमी आयकोवया. मुखार आपयता हांव आमी आन्या डेसा. कवितेचे नाव म्हजी खंत. बरयणार लावी गांजीमठ. गप्प भितर बस भायर येशी तर जागृत अशें तिका हांवें दिली ताकीद. गप्प भितर बस भायर येशी तर जागृत अशें तिका हांवें दिली ताकीद. तरी ती भितर रावना ना तिका भेंच ना. तरी ती भितर रावना ना तिका भेंच ना. घटमूट सोदून काडन दवरले 32 राखवाली. घटमूट सोदून काडन दवरले 32 राखवाली. 2 बागला घटसून दाराय बंद करून बीक दिली. 2 बागला घटसून दाराय बंद करून बीक दिली. तरी ती भितर रावना ना तिका भेंच ना. तरी ती भितर रावना ना तिका भेंच ना. अधिकार वापरलो पोलिसांक दिली फिर्याद. माध्यमाचो बोबाटलो गांवार गेली मर्याद. अधिकार वापरलो पोलिसांक दिली फिर्याद. माध्यमाचो बोबाटलो गांवार गेली मर्याद. जाल्यार ती भितर रावना ना तिका भेंच ना. जाल्यार ती भितर रावना ना तिका भेंच ना. तिचे उदेशी काडी ओडी नासता उजो पेटलो. तिचे उदेशी काडी ओडी नासता उजो पेटलो. अमायकांचो जीव धर्माक भाजलो. अमायकांचो जीव धर्माक भाजलो. सत फोटो म्हूण काडले फोटो ससत म्हूण भासले. सत फोटो म्हूण काडले फोटो ससत म्हूण भासले. इतले करनी ती भितर रावना ना तिका भेंच ना. इतले करनी ती भितर रावना ना तिका भेंच ना. तिचे मुखार हांवें सोलवणी मांडली. चिंतून कांय रस्तानाच देवातावन फरामस घडली. तिचे मुखार हांवें सोलवणी मांडली. चिंतून कांय रस्तानाच देवातावन फरामस घडली. नांतर इतल्या सोबीत मनशाच्या तोंडान ही जीप कित्याक तरी दवरूं जाय आसली. नांतर
इतल्या सोबीत मनशाच्या तोंडान ही जीप कित्याक तरी दवरे जाय आसली. भितर रावंक सका नासली. येम कुळी लज मांडी मान मर्याद नासली. भितर रावंक सका नासली. येम कुळी लज मांडी मान मर्याद नासली. देव बरें करूं. बरें आन्या आमी वरेणारा लागीं वेच्या पयलें तुजे लागीं म्हजी 2 सवालां आसात. जी ह्युमन बॉडी आसा पळय आमची कूड आनी तूं टोटल कितलीं हाडां आसात म्हण तुका कांय खबर आसा? हा वय 206 6 आसा. बायोलॉजीन शिकयलां तुका. वय जीब आसा पळय तांतू कितली आसात? तांतून कांय ना. कांय ना न्हय. हाड ना तरी जीब म्हणटात. वय मो रायट सर. हाड आसलें नाल्यार कांय बरें आसलें गी. हाचे विशयान म्हणचें न्हय. उरलीं कोण ताणें सांगलें पळय ताचेच कडेन जाता हाड आसलें जाल्यार बरें आहलें गे आन्या. हा वय एक चूर. इल्लो कंट्रोल असतो न्हय. वय म्हाका 2-3 गजाली भारी बऱ्यो लागल्यो. एक आन्यान प्रस्तुत केल्ली रीत ताचे तितलेंच सोबीत. व्हेरी नायस. थँक्यू सर. एक नंबर 2 ते मिया पदावचे न्हय. वय सर. सी द डायलेक्ट तांचे एक बासपट आसा न्हय. बोली आतां हांगाची कुडयाची एक बोली आनी आमी ते मस्तपट आयकता. ती बरी लागता ना म्हणून ना पूण ताच्यात पळय भितर येता ना सी इल्लेशे चेंजीस आनी त्या बोलीन ते कितले सोबीत करून ताणें प्रस्तूत केलें न्ही. हांवें आनीकय पळयलां त्या पेरमनूरच्या 300 लाख चिंतावन येता न्ही. ताणें तांच्या बोली खातीर तें उलोवंक इल्लें फाटीं करचें आसलें पयलें. म्हळ्यार आमची बोली कोडियाळच्या बरी न्हय इल्ली दुसरी भोवशा तिके ल्हान अशें म्हणून आहलें. पूण तें निल्लून आनी ताका दुसऱ्यांत रूप दिवन त्याच बोलींतच ताणें कोम्याट म्हणून एक मुवी काडून ताका एक दुसरीच एक मर्यादी दिली आनी ती बरी भास एक्चुली. बरी भास म्हळ्यार बरी बोली. पूण आमकां जालें की थंयची बोली आमची तितली उंच ना म्हणल्यार बरी इस्ला खुशीच्या लोकांक आसले एका कालाचेर आतां न्ही. पूण ताणें एक ती तेच बोलींत मदें मदें ते शब्द घालून काडले ते कितले बरें करून बरी लागली म्हणून ना म्हाका. ती भासच बरी लागता म्हाका म्हळ्यार ती बोली बरी लागता. दॅट इज नंबर 2. आनी एक गजाल म्हळ्यार कितली सोबीत कविता लवी गंजे मठान बरयल्ली. ती ते 32 दांत म्हणटाना जी म्हणून अंदाज जाली नातल्यार एखाद्या तो ते एक सेंटन्स 32 दांताची गजाल बरी नातली जाल्यार त्या निमाणें सांगता म्हणसर न्ही ती जीब म्हण कळटेच नातली. तुमचे कविते सोड आसा आरसो होय ते तशें सादर करिया केदाळापुणी खंयच्या संदर्भार गोत्तू पळया. हय करिया केदाळा तर तशें तशी बरी करून जाल्या म्हाका भारी बरी लागली आन्या. व्हेरी गुड व्हेरी गुड. बरें. आनी तुमी मेल्विन सरा लागीं वेच्या पयलें आमच्या विक्षकां खातीर कोंकणींत 40 की 60 बोली आसा म्हणटात एक तशें म्हणून म्हळें 40 2 बोली आसात म्हणून आसा. मे बी ताच्या 60 आसूंक की पुरो बिकॉज हर एका 30 किलोमिटरांक एक पटी बोली बदलता. पूण हांगा तो आतां उड लालवेचे जाल्यार 30 किलोमिटर वचना. न्हय चपल तडी गेल्ले तक्षणच एक बोली बदलता. वय पुत्तूरची बोली बरी आल्लीपदेची न्हय तशी बोली लोरेटोची न्हय ताकोडेची न्हय अशी दुसरी आसात बोली. कुंदापूर बारकोरो गोवा म्हणटा आसतना पूण कोडियाळकारांनी चड साहित्य रचलां देखून तांचीच बोली उंच म्हणलें एक पटी चिंताप आसलें आनी बामणांची बोली म्हणून आसलें. तशें कांय ना सकट बोली ताच्या तातल्याक सोबीतच. आतां गोंयचीं भुरगीं प्रस्तूत करतात कितली बरी लागता. आनी कोणें केलें आमच्या आराध्यान केलें वडलो ती बोली कितली बरी लागता. सिद्धी जनांगा विशयान कांय इल्ले आमच्या विक्षकांक तांची एक बोली म्हण आसा तांची बरी लागता आयकूंक. वय तांची बरी लागता. पाळा आनी आफ्रिकन वय तांकां पोर्चुगीजांनी त्या वेळाचेर हांगा गुलाम जावन हाडले पूण ते खंयच्याय कारणा खातीर नाडांत रावंक नाका आसलें देखून परतून ते राणाकच गेले. आतां मुंडागोडो येल्लापराच्या राणांत ते जियेतात आनी कोंकणीच उलयतात. कोंकणी तांची गोंयांत रावन आयली. तांची मूळ भास कोंकणी न्हय आसली. तांची बोली दुसरी बिकॉज ते कन्नडा आनी सगळो मिक्स करून तांची एक बोली आसा ती बरी आसा. आनी पयले फावटी कविता ट्रस्टाच्या कॉम्पिटिशनांत भाग घेवन पळय खंय आसली तूं इतलीं वर्सां जाल मला के धाडा ह्या प्रोग्रामा विशयान कांय माहीत नासली. एक फावटी आमच्या फिरगजीन कॉम्पिटिशन केलें कविता हें सांगचें हातून म्हाका हांवें सादर केल्ली पूण थंय म्हाका फस्ट आयलें. हांव हांगा येता म्हूण म्हाका गोत्तू नासलें. त्या दीस एक म्हज्या आंटीन म्हाका म्हणलें हांगा एक कॉम्पिटिशन आसा अशें तूं वच तशें पुरा म्हणलें. देखून हांव हांगा तिचे वरवीं आज हांव हांगा उबें रावन म्हज्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणा म्हूण सांग आंटीक तुज्या.
तिणें बरें काम केलां तुका हांगा धाडना आनी तूं आतां आमच्या कविता ट्रस्ट आनी दायजी वर्ल्ड टीव्ही मुखांतर सगळ्या लोकांक पावता हितून तुजी आपुरबाय सगळ्यांनी पावता तुजे तावन जायतीं जाणां उमेद उर्बा जोडून घेतात एक ती गजाल हांव ही बोली म्हणल्यार हांगासर कितें म्हळ्यार एक डिस्कशन जालें बोली विशयांत बोली म्हळ्यार एक वेगळी बोली म्हणून जाल्यार तांतले ॲक्सेंट वेगळो देखून आमी बोली म्हणूंक जायना ॲक्सेंट फकत ताचो ॲक्सेंट वेगळो एका वाठारांत वेगवेगळे ॲक्सेंट आसतात तो ॲक्सेंट वेगळो देखून आमी वेगळी बोली म्हणूंक जायना ते एका भाशेक ताचेच म्हळ्यार एक भाशे आवाज आसात हे स्पीच साऊंड्स म्हणून आसात ते स्पीच साऊंड्स थोड्या कम्युनिटी मध्ये शब्दाच्या सुरवेर उचारूंक जायनात ह्या शब्दाच्या मागीर मोदें उचारूंक जायनात ह्या शब्दाच्या निमाण्या वक्ता उचारूंक जायनात डू वी कॉल इट एज फनेटिक्स नाही इट इज द स्पीच साऊंड्स म्हणटात आतां फॉर एग्जाम्पल तुका एक सांगचें जाल्यार कुडम्यांची बोली वेगळी कित्याक हांगाच्या कोडयाळच्या आनी एका बोली तुलन करून पळयतना सरकन पळयतना आतां कुडम्यांच्या बोलींत शब्द उसारतना सुरवेक ल म्हणलो कोंकणीचो आवाज येना ल म्हणून येना आतां फॉर एग्जाम्पल तूं लज म्हणटाय जाल्यार कुडम्या मध्ये नज म्हणटात लाक म्हणटाय जाल्यार नाक म्हणटात ते उत्तर भारतांत गेल्यार प्रकाश आले प्रकाश म्हणटात ही वेगळी ही अनेक गजाल आमच्या कोंकणीत पयले सुरवातेर आमी परदानी म्हणटाले प्रधानी म्हणनातल्या आर्यान सगळो लोक तशें आतां बिकॉज तूं दुसऱ्यो भासो शिकून ते प्र म्हणले इनिशियल कॉन्सोनंट क्लस्टर्स म्हणटा आमी ते आमी उच्चार करूंक जायनातले म्हणजे प्र आसलें पर म्हणटाले प्रकाश आसलें प्रकाश म्हणटाले आमी आसले आमचे ते कोंकणीचे नॅचरल आतां आमी यूज करतात तश्यो गजाली आसात देखून ताची बोली वेगळी म्हणून सांगूंक जायना ॲक्सेंट वेगळो आसूंक पुरो आनी ती सोबीत ती आमची सुंदराय ती आमची आपुरबाय आमच्या भाशेची हर एका भाशेची तांची एक आपुरबाय आसा ती आमकां बरी आमी ती स्विकार करूंक जाय हर एकल्यान स्विकार करूंक जाय त्या दळा मात आमी सगळ्यांक सांगात हांगा घेवन मुखार चलोवंक जाता हें टायटस बाबान सांगलें जशें नेर्लोकर मनोहरान जें काम केलां ताका हांवें प्रशंसा दिजेच कितल्या लोकांनी तें ताका ताचेर कितें म्हणटा त्या एका प्रदेशाच्या लोकांचेर तांकां फाटीं करतना या ते इन्फिरियर म्हणून तांकां तें भोगप येता आसतना थंय ताणें उठोवन ते मुखार वेचां आसा पळय तसलें काम कांय थोड्यांनी केलां टायटस हांगाय म्हाका एक सांगूंक आसलें मेलवी त्या बोलीची गजाल येताना आतां आन्यान काडलेली कविता एडा पदावच्या खुशीची लावी गंजी मठाची ताणें ती कविता आसा तशीच घेतल्या तांतले आवाज मिया पदावचे आसात पूण मिया पदावच्या बोली ती दुसऱ्या आसूंक पुरो तें आन्यान सांगूंक ना कित्याक म्हळ्यार तें ताचें उलोवना न्हय आतां बोली म्हणटा आसतना शब्द बदलतात न्हू ना शब्द हर एक कडेन बदलतात ओके आमी गोटो म्हणटा ते हाटी म्हणटात ओके तशें मस्त गजाल आमी हांगा दोण म्हणटा ते होडे म्हणटात आतां होडे म्हणचे आमी होडे म्हणटा तेंचो ते होडे म्हणटात म्हळ्यार खंयच्या आवाजाचेर चड स्ट्रेस घालतात म्हणली गजाल आसा मिया पदाची बोली दुसरीच आसात थंय शब्द दुसरे आसतले म्हाका चड ताची खबर ना म्हाका चड तेंचे कडेन साळावळ ना तशें पूण जिबे विशयान खंडीत खबर आसा वय हांवें एक उतर ह्या दिसांनी आयकल्लें बिस्पाच्या संदर्शनांत आतां पीटर पॉल आमचे बिस्प आसात उलयल्ल्या उतरांचो गुलाम तूं उलयनातल्या उतरांचो धनी तूं उलयल्ल्या उतरांचो गुलाम तूं उलयनातल्या उतरांचो म्हळ्यार दोन वर्गाचे लोक आसात एक पयलें चिंतून मागीर उलोवचो आनी कितेंय उलोवन मागीर चिंतचें काल उलयलें आतां म्हणून सो एक आमी कशें वापर आनी ह्या दिसांनी प्रत्येक जावन युवा पिळगे स्लँग्स कितें म्हणटा आमी ते एक फॅशन जावन गेलां म्हळ्यार हांव कितेंय एक आड उलयता जाल्यार आनी तुमचे स्टँडअप कॉमेडीन ती तुमी पळयतात जावंक पुरो ते स्लँग वर्ड्स एब्युजीव वर्ड्स उतरांची ग्रेस्तकाय ते कित्याक म्हत्वाची आतां सडाव जावन पयलें उलयतात मागीर चिंतात वय सडावत वय ते एक मुखार एक चिंता पाठोवंक एक अवकाश मे बी आमी ती SMS टेक्स्ट लँग्वेज कितें आसा ते आमचे जिबेक साडल्या जावंक की पुरो कोण ना एक पळय
तुजे एक कवितेन आमकां कितलें उलोवंक अवकाश करून दिलें पळय ओके आनी दायजी वर्ल्ड आनी कविता ट्रस्टा तर्फेन आमी तुजे लागीं माफ मागता कित्याक तुवें म्हळें तुका खबरच नासली म्हणून आनी एक फावटी खंडीत ती एक बँड हाडून आमी तुमच्या घरा येवन इन्विटेशन दिवन मागीर सुरू करचें प्रोग्राम पूण भोव अपूर्वान सादर केली मुखल्या रावंडाक आमी सर्व बरें मागता थँक्यू आन्या येस देव बरें करूं Biri Biri Pavs, Biri Biri Pavs, Biri Biri Pavs. हाचे सवें ह्या सेमी फायनल रावंड असो दुसरो एपिसोड आमी संपयता आमच्या बरयणारांक आमी देव बरें करूं म्हणचे सवें आतां अवकाश आयची चिकनी कथा आयकोनशाक दोग जाण संभाशण करनाशिल्ले आनी एकल्यान विचारलें तुज्या आंगार आसचें खत कसलें तें मानेस्त म्हणालो हांव ल्हान आसतना पडुल्लो आनी एकलो विचारी तितल्याकच इतलें व्हड खत की खंय तावन पडुल्लोय मानेस्तान जाप दिली आवयच्या हातांतावन कसऱ्या डब्याक समजलें म्हण चिंता अलेस सबार विचार घेवन परत आमी मुखल्या एपिसोडान तुमकां मेळटले आनी मुखलो एपिसोड ह्या सेमी फायनल भुरग्यांच्या विभागांतलो 11सो एपिसोड आसतलो आनी फायनलाक कोण पावल्यान तांची नांवां मुखल्या एपिसोडांत आमी तुमकां कळयतले तर परत मेळया मुखल्या हप्त्यांत पळोवन श्रवा दायजी वर्ल्ड 24/7 नमस्कार कालच्यो आयच्यो खंती दुखी मेळू तुका जिणेंत सदां समाधान रस काळजा मोना भिजूंक येता कवितेचो पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस Biri Biri Pavs, Season 4.